ये थर जायगी तुका अजपा क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो ये तर जायगी तुका अजपा सा आंतोनीच्या मानाक म्हणचे हें गीत आमकां हर एकल्या थंय मोगाचें कितलेशे पावटी हें गीत आमी गायलां ह्या गिताचो हर एक शब्द आमकां बरोच तो कळीत आसा आश्चर्यांगार सा आंतोन कशें ह्या गितांत वर्णिलां तशें तो देवसार धांवडायता खोडकारांक नितळ करता आदल्या पांगल्या बेऱ्यांक तो गूण करता दर्याक तो शांत करता सांडुल्ल्यो वस्तू मेळाशें करता आखरेक हें गीत समता म्हणून ल्हानांक व्हडांक बुजोवन तो पाटी धरता म्हणजे सा आंतोनी लागीं गेल्लो कोणीचो निराशी जावन पाटी येना आनी असल्याच एका फाटेनेन आयच्या सकाळीं आमी हांगासर सांगता जमल्या सर्वेस्पर देवा सा आंतोनी मार्फत कितलेशे उपकार आमकां केल्यात ताका उलो मारतना आमच्या गरजांक तो पावला आज खरेंच आमी आयल्या हे कुटाम जावन ताका अर्गां भेटोवंक कितली चड सर्वेस्परा देवाक आमी अर्गां दिता तितल्या चड मापान तो सा आंतोनी मार्फत आमकां आमच्या गरजांक संवसारी तशें आत्मीक बेसावांनी आमकां भरता म्हणलें तें सत हे सगळें साध्य जालें सा आंतोनीक देवा थंय सर्वेस्परा देवा थंय ताणें दवरल्या फात्येनी आनी त्या बावडता वरवीं सगळोच ताका ताणें सर्वेस्परा देवाक अर्पून दिलो क्रिस्त कुटुंबान तो जल्मलो तरी आपल्या 15व्या वर्साच्या प्रायर ऑगस्ट मांताक तो मठवासी जिविताक तो गेलो आनी थंयसर ताणें अध्ययन केलें पवित्र पुस्तक मात्र न्हय कितले ह्या समर्थीच्या बुका विशयान ताणें वाचलें आनी बरोच तो गुडायन हर एक संगत समजल्लो मोराक्को तो गेलो तरी फाटी आयलो इटलीच्या त्या पादोवाक आनी थंयसर असर्यांच ती घडटात उत्तम प्रसंगदार म्हूण आमकां कळ्ळें देवाचें उतार तो वाचोंक तें लोकां शिकोवन सकाळीं आनी आकाळीं तो वावुरलो तोचो सा आंतोन हेरोतीक बरयलेल्या त्या गांवांत अनुभवती आसलेल्या त्या वेळार तांकां तो वचून प्रसंग करता पूण कोण ताची शिकवण आयकता कोणूच आयकना ते सगळे एक जाल्ले ताचे तावन ते पयस गेल्ले आनी त्या वेळार सा आंतोन देवान आपणा दिल्लें हें देणें घेवन येता त्या दर्याच्या देगेर आनी मासल्यांक तो प्रसंग करता आनी ह्यो मासल्यो कशें उडोवन नासोन ताच्या प्रसंग आयकतात म्हणलें आमी वाचता मात्र न्हय हे हांगासर असर्यां घडटात मास्टर लेगून ताची शिकवण आयकतात म्हूण लोकांक कळटच लोक हरी हरीने थंयसर धांवन येता आनी हे पळयता कितें हांगासर जाता तें हे असर्यां पळयता आनी तोच तो हेरेतीक लोक ताच्या जिवितांत बदलावण हाडटा आनी तो सगळो सोम्या देवा थंय तो पाती येता दुसऱ्यान जेजू खरोच ह्या पवित्र साक्रामेंतांत हाजीर आसा म्हूण तो सांगता आसतना जायते हेरेतीक ताच्या विरोध उठले जीसस इज रियली प्रेजेंट इन द ब्लेसेड सॅक्रामेंट आमी थंयसर सत पाती येता आमी पळोवचो उडो आनी वायन जेजूच्या मांसा रक्तान बदलता आनी जेजू आमचें आत्मीक खाण जावन येता आनी हेंच बोधन तो करतना एक हेरोतीक ताका हे पंथावन दिता हातूंत जेजू खरोच हाजीर ना म्हूण तो सांगतना थोड्या दिसा उपरांत आपणाच्या गाडवाक बुकेवन आसल्याक हाड सा आंतोनी आनी लोकां मुखार तो उबो करता हांगासर थंड आनी हांगासर तो पवित्र येवकरिस्त आमी त्या स्थितीर आसल्या जाल्यार आमी गडवाच्या रुपार आसल्या जाल्यार पयलें वचून थंड करता आसल्या पूण हें गडाव तशें न्हय थंड खावना हो पवित्र येवकरिस्त कुमगार ताणें स्विकावना बगार तें गाडाव ह्या पवित्र येवकरिस्ता मार्फत सरपडटा सगळे हेरेतीक ते अजाप जाले आनी खरेंच जेजू हांगासर हाजीर आसा म्हूण कशें त्या गाडवान नमस्कार केलो आराधन केलो
तशेंच जेजूक ते पातयेलात आनी आतां हें आराधन आमी सरपडटा त्याच पवित्र सक्रामेंतांत आसच्या जेजू मुखार. तिसऱ्यान हाची जीब इतली बरी, हाच्या जिबेंतल्यान असली उतरां सुटतात म्हणल्यार हेरेतीक समजून घेवन ताका नाश करी जे म्हण ते पसारतात. एकलो ताका आपयता बऱ्या जेवणाक आनी हें जेवण स्विकार करून तो ताच्या घरा येता आनी तातूंत ताणें वीख घाल्लें तशें ताका नाश करूंक. पूण आंतोनीक ह्या विशयान कळीत जाता. तो ताच्या इश्ट लागीं विचारता ह्या जेवणान तुवें वीख घालाय आनी तो म्हणटा ना. तशें वय जाल्यार मार्कूची उतरां अध्याय 16 थंयसर आसा ती. तूं कशेंय जर तर कसलें वीख तूं पियेशी जाल्यार कशें जाल्यार तें तुका बादाक हाडचें ना म्हूण तो पंत आव्हान करता. पूण आंतोन सर्वेस्परा देवा थंय घट्ट पातयल्लो तसलो तें जेवण तो जेवता पूण कितेंच ताका जायना. तो हेरेतीक सगळोच तो बदलता. अशें जिवीत बदलता असली अजपां खुरपेची देखता आसतना आनी कितलेशे जण सहा आंतोनीची शिकवण आयकून तांच्या जिवितांत एक बदलावण केल्ले ते आज आमकां एक संदेश दितात. आज आमच्यो गरजो चिल्लार हांगासर आसतात. सांडून गेल्यो जायते वस्तू आमकां मेळाचे म्हण आमी मागोंक पुरो. आमी आयल्या आज आमचे कश्ट विघ्नां आकांत पिडा शिडा समस्ये घेवन आयल्या जावंक पुरो. पूण हाचें की वर्तें अजाप 13वें जालें आनी 14वें आमा पापयांत गडा जाय जालें. आमच्या जिवितांत बावडताचें बोड बावडताची सकत आनी केदार आसा आंतोनी बरी आमच्या थंय आसली भावार्थ आसा. कशें ताणें देवाकच ताका समर्पण दिलो. आमी आयच्या घडी सर्वेस्परा देवाक आमकां समर्पण दिता आनी ताची खुशी आमच्या थंय करता. हांगासर कुरपेची अजपां करतात आनी तशेंच जायचें. तवळ मात्र आयचें हें फेस्त आमकां अर्थ दिता. हे केवल एक उडास जावन उरना बगर आमच्या आत्मीय जिवितांत जायतें बरेंपण हाडून येता. आज पयली आमची गरज आयच्या दिसा जावन दी. आमच्या जिवितांतच एक बदलावण जिपलेवाच्या ह्या वर्सा आमकां ह्याच वाटेन चलोवंक आमकां आपयलां. आंतोनीची पावलां जावन आसात बावडताची बरवशाची आनी मोगाची आनी यात्रेक जावन ह्या वर्सा आमी सर्तीं पावलां हिंच जावन आसात. हाच्या पयल्या बसपांत आमी आयकले सेवकाच्या पुस्तकांत कशें तो आमकां सांगता देव बिरांतीच्या मनशानो तुमी सतमंदा तुमी बरवसा आनी मोगान तुमचे जिणी तुमी जियेया. कितें जावन आसा मनशा जिविताचो अर्थ. मनशा जिविताचो अर्थ इतलोच सर्वेस्परा देवाचे उपादेश पाळ ताका तूं भियोन चल आनी होच जावन आसा अर्थ. तेंचो विसराक ताच्या पुस्तकांत विवासून आमकां तो सांगता. आमी केदींच निराशे जावची न्हय. बरवशाची यात्रिका आमी सदांच उर्बेस्त जावन ही मेटां आंतोन चलली चलची. पयले सुवातेर आमचे थंय आसा थंय हो भावार्थ म्हळ्यार सगळी आमची जिणी देवाक आमी समर्पण दिवची आनी हर एका घडी आमी म्हणचें सर्वेस्परा देवा तुजी खुशी म्हजे थंय जावं. आंतोनीची जिणी तितल्या सुलभाची न्हय पूण तो सर्वेस्परा देवाच्या पावलांनी तो चल्लो. ताचे उपादेश ताणें पाळले. सर्व तराच्या विरोधपणामध्ये सुवार्था ताणें गाजयली आनी सर्वेस्परा देवाक साक्ष दिता आसतना आपणाचे मिसांव ते लांब न्हय पूण मोठें तरी ते फळां दिगतारान ताणें संपलें. आज ह्याच भावार्था विशयांत उलोवन आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी आयकलें जाकोबाच्या पत्रांत हो भावार्थ जर तर करण्याने दिसना तो बेश्टेच भावार्थ व्यर्थ. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत हो भावार्थ दिसूंक जाय. केदार आमच्यो करण्यो त्यो माया मोगाच्यो पेल्याच्या बरेपणा पासून त्यो करच्यो तसल्यो ह्यो घेवन आमी सरकारा जाप येता दुसरें करतलेंच न्हय. त्या देखून असले आमच्या थंय घडाचें आनी आयच्या वांजेलांत आमकां बरेंच सांगलां. आनी आज दुबळो धाकटो बुकेला पोटाक नासतना न्हय. आज तो बुकेला मोग नासतना आज तो थानेला उदक नासतना न्हय. आज समाधान नासतना आज तो उक्तो आसा. आज ताका घरदार ना जावेत ताचे कश्ट समजतले जड नासतना. तशें जाल्यार आज केदार असल्या दुबळ्या धाकट्यान सांडून गेल्ल्याक आमी पावता. खरेंच थंयसर जेजूक आमकां पळोवंक मेळटा आनी आंतोन आपल्या जिवितांत ह्याच जेजूचो मोग ताका चड आनी चड समजो ताच्या मोगान तो जियेल्लो. आपणाच्या हातांनी
त्याचो जेजू बाळकाक धरचें ताका भाग फावो जालें. आज असले कुरपेचे अजाप हांगासर ह्या थळार घडोवंक जाय. जायती अजापां आमी पळयता, खंयसर असर आसात, विस्मीत आसात, थंयसर आमी धांवता. पूण म्हज्या जिवितांत कितें हांवें जत खरेंच मागलां की म्हजो भावार्थ सोम्या जेजू आज धंडळटा, त्या देखून म्हजो भावार्थ घट कर. आज म्हजो बरवसो गैरो जाला, त्या देखून हो बरवसो आनीक चड घट कर. आज म्हजो काळजान मोग उगडाय जाला, हो मोग खंयचय म्हज्या काळजान तुजो म्हूण आज कितलेशे फावटी आमी मागलां वा ना. आज आमी मागाचें हें जर तर आमचे थंय असलो भावार्थ आसा आंतोनी बरी आसलो तसलो, खंयसर आसा ते हेरेटिक, खंयसर आसा दुसऱ्या पंगडाचे, खंयसर आसात आज आमकां दुस्मान. आज आमचो भावार्थ थोड्या फावटी रेवेर बांदलेल्या घरा बरी जाला. आज आमचो भावार्थ केदार कटफार घर बांदलेल्या बुद्धवंत मनशा बरी आमी जाता. होच भावार्थ आमच्या दिसपट्ट्या जिविताच्या बऱ्या खऱ्यांनी तो सळकता. हाच्या वरवीं जायते बरेपण आमच्या जिविताचे हेरांत ते परजळटा, हेरांचे ते परिणाम करूंक शकता. प्रत्येक तरान आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत, आमच्या भोंवतणी अशा लोकांतय, आमच्या समाजांत आनी थवळ खरे क्रिस्ताचे आमी साक्ष जाता. आंतोन भियोंक ना, तो केदेंकच उपगोवंक ना, तो धैर्यादीक जावन आपणाचे मिसांव तो मुखारसून गेलो. आज आमकां हर एकल्याक एक मिसांव आसा. आमकां याजकांक, आमकां धर्मिकांक, आमकां कुटुंबा जिवितांत अशा आवय बापायक, आमकां भुरग्यांक हर एकल्याक एक मिसांव जावन आसा. तेंच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे भावार्थान, बरवशान, मोगान आमी सदांच चलचे आनी ह्याच भावार्थाचे, बरवशाचे आनी मोगाचे खरे साक्षी आमी जावचे. हे जुबलेवाचे वरस केवळ आमकां उडास जावन उरचे मात्र न्हय, आमकां आंतोनीच्या पावलांनी चलोवंक आनी आमच्या जिवितांत असली कुरपेची अजापां जावंक हे कारण जायचे. तोवर मात्र आमची जिवी हर एक दिसा ती अर्था बरी जाता. आमच्या जिवितांत एक तृप्ती आसा, समाधान आसा, दादोसकाय आसा. आज ते आमकां मेळाचे. आंतोन आज प्रत्येक तरान जेजू लागीं आमच्या पासून विनाती करून दी. अशें आमी दुसऱ्या गरजांनी हांगासर आयल्या जावंक पुरो. तें दी हें दी म्हूण आज आमी मागोवंक पुरो. आमकां हर एकल्या कुटुंबा जिवितांत आज कितल्योश्यो गरजो आसात. आज आयच्या संवसारांत निरासपण सडलां. आज मनशां थंय एकसुरपण कितलें आसा, बेभिरांत दिसता. समस्ये एका पटापट एक समस्ये आमकां दोसतात. आर्थीक अडचणी आज आमकां आसा, दुबळीकाय आज आमकां आसा. आज आमकां जायते दुस्मान आसात. देवसारांनी आज आमकां वेडो गेला. आंतोन कशें ह्या देवसारांचो फरमायता. आज आंतोन कडेन आमी मागता तर असल्या दुश्टकायेंत असल्या खोटेपणांत आंतोन आमचे थंय आसल्या ह्या देवसरांक खोटेपणाक अस्कतकायेक आज तो धांवडयता. वयतर तेंचो पवित्रत्वेचे मागणे आमचे ते जाताले. खंयचय मोग आमच्या काळजांत पेटय उजवाड सर विश्वांनी पयस कर कुडीची अस्कतकाय आत्म्याक आमच्या धीफोळ गटाय. आनी जर तर केदाळा हे आमचे मागणे जाता. खरेंच आयचो दीस आमकां भोव अर्था भरीत. आज आमचे थंय कितलीशीं असल्या कुरपेची अजापां जातली म्हणल्याक कांयच दुबाव ना. होच आंतोन कशें ताच्या काळार एक पंत आव्हान आसलें आनी घोडो कसो येवन सरपडटा ह्या पवित्र येवकरिस्ता आज आमी आराधन करतले. असलो भावार्थ बरवसो आमचे थंय आसा तर थॉमासा बरी ह्याच पवित्र साक्रामेंतांत अशा जेजू पळोवन आमी उद्गार दितले. म्हज्या देवा, म्हज्या सैवा. हो काळजाचो उद्गार जर तर आमकां तो आयलो तर ह्या क्रिस्ताच्या मोगांत कोण तो आमकां वेगळासार करीत. आंतोन कशें अशें जियेलो आज आमकां जाता. आज ह्या संवसाराक घासमान आमी रावल्या म्हणटा आसतना आज देवाक जेजूक आत्मीक संगतीक आज खंय वेळ आसा. आमी कितेंच संवसारांत जियेल्यार ह्या संवसाराचे जाव नजो, ह्या संवसाराचे दुस्मान काय आमी जावं नजो. आज आमकां जाय ह्यो संवसारीक संगती. वय हांव ओपतां सदां पयले ह्या देवाक, सदां पयले ह्या जेजूक तवळ सगळ्यो संगती आमकां मेळटल्यो. असल्या भावार्थान, बरवशान आनी मोगान ही संवसारी जिणी आमी जियेवया. भावार्थ दंडल्या वेळार आंतोनीची देख आमी घेवया. होच उपकार आमी मागया. बरवसो गैरो दिसतना आमी भियान धांवचे न्हय, फळाफळ घेवचे न्हय.
ह्या मेव पावलांनी आमी सालानाचे रावचे न्हय. बघा सा आंतोन कसलो भरवसो मनीस तो भियोंक ना. आमच्या जिवितांत आमी भियोवचे ना. आनी आखरेक आमच्यो सगळ्यो करण्यो मोगाच्यो जावं दी. कित्याक सरकारा जाग आमी वता आसतना ह्योच कुडी आत्म्याच्यो दाळ करण्या शिवाय दुसऱ्यो कसलोच न्हय. त्या देखून आमचें जिवीत भावार्थाच्या वाटेन आमी चलोन बरोवशां सदांच बरोवन मोगान एकामेकाच्या मोगान पेटोवन आमी जियेता जाल्यार आमच्या जिविताच्या आखरेक प्राण तुटतना आमी आयकतले तीच वांजेलांतली उतरां. हे या तुमी म्हज्या बापाचे आशिर्वाद पडलेल्यानो संवसाराच्या सुरवेत हांव तुमकां म्हूण तयार करून दवरलां तें सर्गीचें राज तुमचें दायज जावन घेया. ही ददोसकायची उतरां सा आंतोनी मरिफात आमी मागता आसतना तोचो जेजू आमकां असली ददोसकाय काळजांत दिवन दी म्हणली जावन दी. आयच्या दिसा आमची विनावणी.